नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज महाराष्ट्र आनी छत्तीसगडाच्या भेटेर वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचे करतले उक्तावण. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींतल्यान देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार उक्तायतले. म्यानमारांत आयिल्ल्या विनाशकारी भुंयकांपांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 1644 जाला. भारतान ऑपरेशन ब्रह्मा खाला मजत धाडल्या. आयज देशभरात संवसार पाडवो व्हडा उर्बे उमेदीन मनयतात आनी IPL क्रिकेटांत अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमांत गुजरात टायटन्सान मुंबय इंडियन्साक 36 धांवड्यांनी हारयलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज महाराष्ट्र आनी छत्तीसगडाक भेट दितले. प्रधानमंत्री मोदी आयज सकाळी नागपुरात वतले. स्मृती मंदिरात दर्शन घेतले आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे संस्थापक डॉ. केशव हेडगेवार आनी गुरुजी म्हणून लोकप्रिय आशिल्ल्या माधवराव गोलवलकार हांकां मानवंदना दितले. ते उपरांत प्रधानमंत्री दिक्षा भूमीक भेट दितले आनी डॉ. BR आंबेडकर हांकां नमन करतले. प्रधानमंत्री दनपारां सुमार 3:30 वरांचेर छत्तीसगडांतल्या बिलासपुरात वतले. प्रधानमंत्री 33,700 कोटी रुपया परस चड मोलाचे जायते उदरगत प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत करपाचे आसात. आयज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 120वो भाग आसतलो. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या पुराय नेटवर्काचेर, AIR न्यूज संकेतस्थळार, न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर ताचे थेट प्रसारण जातले. आकाशवाणी हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत करतली. ऑपरेशन ब्रह्माचो एक भाग म्हूण भुंयकाप जाल्ल्या म्यानमारांतल्या यांगोन आनी नायपी ताव हांगा भारतीय वायुसेनेची 5 विमानां देंवली अशी म्हायती विदेश वेव्हार मंत्रालयान दिल्या. ह्या विमानांत HADR साहित्य, 60 पॅराफिल्ड अँब्युलन्स आनी NDRF कर्मचारी आशिल्ले. NDRFचो पंगड आयज मंडालय वतलो आनी बचाव कार्य करपा खातीर शारांत पावपी पयलो पंगड थारतलो. ताचे आदीं काल नवी दिल्लींत मिडियाक म्हायती दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणधीर जयस्वाल हांणी 15 टन मजत आशिल्लें पयलें विमान यांगोन हांगा पावलां अशें सांगलें. मजगतीं शुक्रारा 7.7 तीव्रतेच्या खर भुंयकापाक लागून म्यानमारांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 1600 परस चड जाला. देशांतल्या लश्करी फुडारपणा खाला सरकारान जारी केल्ल्या निवेदनांत म्हळां की आतां 1644 लोकांक मरण आयलां जाल्यार जखमींचो आंकडो 3408 इतलो जाला. तशेंच 139 जाण बेपत्ता आसात. थायलंडाची राजधानी बँकॉकात 10 जाणांक मरण आयिल्ल्यान 101 जाण अजूनय बेपत्ता आसात. केंद्रीय घरमंत्री आनी भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी अमित शहा आयज पाटणांत राज्य पावड्यावेल्या सहकारी परिशदेचें उक्तावण करतले आनी बिहारांतल्या गोपालगंजात भौशीक बसकेतूय उलोवप करतले. उपरांत ते येता त्या बिहार विधानसभा वेंचणुके खातीर युती मतदारांकडेन चर्चा करपाचो एक भाग म्हूण पाटणांतय NDA फुडाऱ्यांकडेन बसका घेवपाचे आसात. आंतरराष्ट्रीय सहकारी वर्सा निमतान सहकारी परिशद जावपाची आसा. पाटणाच्या सभाघरांत आयोजीत जावपी कार्यावळीक देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या वेगवेगळ्या सहकारी संस्थांचे PEX, FPO, वेपार मंडळांतले 7000 परस चड प्रतिनिधी हाजीर रावपाचे आसात. तशेंच केंद्रीय सहकारी मंत्री 800 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत कार्यावळी आनी तांची बुन्याद घालतले. तातूंत दरभंगाक मखाना प्रक्रिया केंद्र, मायक्रो ATM वांटप, शेतकार उत्पादन संघटनेक FPO रीण आनी अन्नधान्यांचे नवे साठवण गोदाम हांचो आस्पाव जाता. सहकारी परिशदेक हाजीर रावल्या उपरांत शाह गोपाळगंजाक भेट दिवपाचे आसात. गोपाळगंजांतल्या पुलीस लायन मैदानाचेर ते भौशीक बसकेत संबोधन करतले. हाचे आदीं मंत्री शाह काल सांजे 2 दिसांच्या बिहार भेटेत पाटणा पावले. पक्षाच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांकडेन वेगवेगळ्यो मॅरेथॉन बसका घेतल्यो आनी 2025 वर्साचे बिहार विधानसभा वेंचणुके सयत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली. केंद्रीय मंत्र्यांनी पक्ष फुडारी आनी कार्यकर्त्यांक NDAच्या मतदारांच्या हेर फुडाऱ्यां आनी
पक्ष कार्यकर्त्यांवांगडा समन्वयात्मक पद्दतीन काम करपाक सांगला. तशेंच 2025-26 वर्साच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पातल्या लोककेंद्रीत तरतुदींचो प्रचार करपाचें काम मंत्री शाह हांणी पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक ह्या वेळार दिले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्स 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीतामदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आतां मुखावेल्यो खबरो. आयज संवसार पाडवो. हिंदू पंचांगा प्रमाण आयज नवें वर्स सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हळ्यार नव्या वर्साचो पयलो दीस. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. आयज गुडी पूजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जातात. शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घर प्रवेश, नवी आस्थापना सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशी कितलीशीच कामां आयच्या दिसो बरो मानून अशें करतात. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नम अशे 9 दीस राम नवरात्र मनयतात. आयज सावन रामाच्या तशेंच हेर देवळांनी राम नवरात्रोत्सवाच्यो कार्यावळी सुरू जातल्यो. भजन, कीर्तन, नामस्मरण अशा कार्यावळींचो तातूंत आस्पाव जाता. वर्सभरात हिंदू पंचांगा प्रमाण 3:30 मुहूर्त शुभ मानतात. तातूंत आयचो संवसार पाडवो, दसरो, अक्षय तृतीया आनी गोरवांचो पाडवो म्हळ्यार कार्तीक शुद्ध प्रतिपदा अशें मेळून हे 3:30 मुहूर्त अशें मानतात. इजिप्त आनी कतार कडल्यान गाझा युद्धबंदीचो आयिल्लो नवो प्रस्ताव हमासान मान्य केला. इस्रायल ह्या करारात आडमेळी हाडचो ना अशी आस्त बाळगून 2 दिसां आदीं मेळिल्लो युद्धविराम प्रस्ताव सकारात्मक रितीन मान्य केला अशें हमासाचे मुखेली खलील अल हया हांणी आपल्या भाशणांत म्हळां. ह्या प्रस्तावात हमासाक दर सप्तकात 5 इस्रायली बंदक सोडपाची सुचोवणी केल्या. इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांच्या कार्यालयान हो प्रस्ताव मेळिल्ल्याची खात्री करून इस्रायलान अमेरिकेच्या समन्वयान प्रतिप्रस्ताव धाडला अशें तांणी सांगलां. IPL क्रिकेटात काल राती अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमात गुजरात टायटन्सान मुंबई इंडियन्साक 36 धांवड्यांनी हारयलो. पयली बॅटिंग करतना गुजरात टायटन्सान आपल्या थारायिल्ल्या 20 ओव्हरींनी 8 बाद 196 धांवड्यो केल्यो. तातूंत साई सुदर्शनान 41 बॉलांनी 63 धांवड्यो केल्यो. मुंबय खातीर हार्दिक पांड्यान 2 विकेटी घेतल्यो. ताका जाप दितना मुंबय इंडियन्स 20 ओव्हरींनी 6 गडी वगडावन फकत 160 धांवड्यो काडूंक पावले. जाल्यार सूर्यकुमार यादवान 28 बॉलांनी 48 धांवड्यो केल्यो. गुजरात खातीर मोहम्मद सिराज आनी प्रसिद्ध कृष्णा हांणी दरेकी 2 विकेटी घेतल्यो. मजगतीं आयज दिल्ली कॅपिटल्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद ह्या पंगडां मदीं विशाखापट्टणमांत दनपारां 3:30 वरांचेर खेळ जातलो. जाल्यार दुसऱ्या खेळांत राजस्थान रॉयल्स आनी चेन्नई सुपर किंग्स गुवाहाटींत आयज सांजे 7:30 वरांचेर खेळटलीं. बुद्धीबळांत भारताच्या निहाल सारीनान उझबेकिस्तानांतल्या ताशकंदात ताशकंद ओपन आगझामोव मेमोरियल किताब 2025 जिखला. 20 वर्सां पिरायेच्या भारतीय ग्रँडमास्टरान 10 पैकी 8 अपराजीत गूण मेळोवन खिताब मेळयलो. ह्या जैताक लागून निहालान 7.1 एल्लो रेटींग पॉयंट मेळयला आनी ताचें लायव्ह रेटींग 2694 मेरेन पावला, जे प्रतिश्ठीत 2700च्या निशाणा पसून फकत 1 पावल पयस आसा. आयच्यान 2 एप्रिल मेरेन वायव्य भारतांत चडांत चड तापमान 5 ते 6 अंश सेल्सियस मेरेन वाडपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. फुडल्या 4 दिसांत उदेंत आनी द्वीपकल्प भारतांत चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना शास्त्रज्ञ डॉ. R.K. जैनामनी हांणी सांगला की अस्तंत बंगाल आनी ओडिशाच्या एकसुरे सुवातांनी आयज उश्णतेच्या ल्हाराची परिस्थिती आसूं येता. तशेंच मंगळारा आनी ब्रेस्तारा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर कर्नाटकात गडगड मारपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आसाम आनी त्रिपुरांतल्या कांय वाठारांनी सोमार मेरेन उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय आसा.
आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज महाराष्ट्र आनी छत्तीसगडाच्या भेटेर वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचे करतले उक्तावण. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार उक्तायतले. म्यानमारांत आयिल्ल्या विनाशकारी भूंयकापांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 1644 जाला. भारतान ऑपरेशन ब्रह्मा खाला मजत धाडल्या. आयज देशभरांत संवसार पाडवो व्हडा उर्बे उमेदीन मनयतात. आनी IPL क्रिकेटांत अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमांत गुजरात टायटन्सान मुंबय इंडियन्साक 36 धांवड्यांनी हारयलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.